सगळ्यांकाई नमस्कारो. हांव दिव्यश्री जगदीश पै उडपादकून उलयता सर. आमी आयचे सुभाषित प्रारंभ करूया. न चोरार्यं न च राजहार्यं न भ्रातृभाज्यं न च भारकारी व्यये कृते वर्धते नित्यं विद्याधनं सर्व धनप्रदानम. खंयची संपत्तू चोरांक चोराणीक करू जायनागी. खंयची संपत्ता वयरी रायान टॅक्स घेवचे जायनागी. खंयच्यान तूं आमगेलो तूं जन्म आयिल्लो वांटू घेवचे जायनागी. तशीची खंयची आमकां होमच्याक झड जायनागी. तशीची खंयची संपत्त आमी वांटल्यारी ते आमगेल्या चढत वतगी तेंची संपत्त आमी विद्या म्हूण सांगता ती. हे विद्य म्हणजे संपत्त मात्र विंगड पुरा संपत्ता बशी श्रेष्ठ जावन आस, प्रधान जावन आस म्हणून हे सुभाषित आमकां सांगा. एक गांवांत राम आनी सोम म्हूण दोग जण फ्रेंड्स आसले. ते पुण्य काल दिकोन ते थंय खंयचे एक गुरुकुल दवरन आशिल्ले. शिकूका जाल्यार मस्त दूर वचून शिकूका आशिल्ले. प्रति गांवांत तशी बरी स्कूल म्हणची नाशिल्ले. विद्याभ्यासा खातीर दूर वचून विद्याभ्यास करता आशिल्ले. तशी तांगेले आनामान तांकां ಸ್ವಲ್ಪ दुड्ड दिवन 1000 अशी दुड्ड दिवन तांकां विद्याभ्यास करूं पेटयता ती. राम आनी सोम दोगय विद्याभ्यास करूं म्हणून वता ती. थंय तशी मुखार वता आसतना तांकां एक 4-5 जाण मेळटा ती. ते जाण कशी म्हळ्यार तांणी चोराणी केला म्हणे जावचे नजे तांकां दुड्डे मेळका तसल जाण तांणी कसं करतात म्हळ्यार हांकां सांगता ती तुम्ही कसाला विद्याभ्यास करचे. विद्याभ्यास करता म्हण ना, तुमकां आमगेलो जॉइन जाय ती. आमी तुमकां बिझनेस शिकयता ती. तांकां तुमी लायक संपादन करूं येता म्हणून सांगता ती. जाल्यार राम म्हणटा ना, म्हाका विद्या मुख्य, म्हाका विद्याभ्यास करता मागीर हांव संपादन करता म्हणून राम सांगता. जाल्यार सोम ओपता तांगेलो बिझनेस करूं वच्चाक. तेन्ना राम सांगता ना, आमकां विद्य श्रेष्ठ जावन आशिल्लें, आमी फस्ट विद्य संपादन करुया म्हणून. जाल्यार सोम आयकना. मागीर राम कसं करचें, हो आयकना नव्या म्हणून ताका सांगता. जाल्यार जायत तूं तुगेलीतले वस, हांव म्हगेलीतले वता. जाल्यार आमी 1 वर्सा नंतर हांगा मेळया, ओटू गांवां वचा म्हणून सांगून तांणी वता ती. अशी वचून राम थंय एक गुरुकुल मादरीचे स्कूल आसता ते जॉइन जाता. ते फीज दिवन जॉइन जावन तो लायक विद्याभ्यास करता आसता. हांणी कसं करतात हागेले 1000 आस एका वेळा घेतल्यार ते मागीर पुरो जण कोण हांणी सिरकून पडचे चान्स आसता. ताजे खातीर ಸ್ವಲ್ಪ हागेला दुड्ड घेता ती. हो ಸ್ವಲ್ಪ फस्ट 10 रुपये 20 रुपये तशें पुरो दिता. ताण 10 रुपये दिता हांणी 100 रुपये दिवन म्हणटा ती तुका बिझनेसा लायक लाभ जाल्ले म्हणून. हाका मस्त आळ शिवटायता. अशी मस्त दुड्ड घालता वता. अशी 1 वर्स म्हणटाना हागेल पुरो दुड्ड इन्वेस्ट कोरून आसता तो. ते पुरो दुड्ड खाल जावन आसता तागेले. ताका कसो करचें म्हूण गोत आसना. ताका उडगास येता, रामान अशेंच म्हणलां म्हाका थंय येवन मीट जा ओटू वचा म्हणून. पळया तो कशेंच पळया तागेलो ओटू वचा, तागेले निमित्त कसं हेल्प जातकी पळया म्हणून तो त्या जाग्यार वता. थंय राम येवन आसता. सांगता म्हाका अशेंच जाल्लें म्हणून. तेन्ना राम म्हणटा हांव तेन्ना सांगिल्लें हांव तुका विद्य म्हणजे आशिल्ली जाल्यार आमकां कसलेय तोंदर जायना. विद्य म्हणजेच एक आमकां श्रेष्ठ संपत्तू म्हणून हांव सांगलां तुका तेन्नाची. तूं आयकनी असो आनी कसं करचें ओटू वचा गांवां कसं करूं जतकी पळया म्हणून तांणी 2 जण गांवां वता ती. ते गांवची रायाला वता ती आनी कसं काम आसवें म्हूण निमगिता ती. राय हांकां 2 जणांचे परिशीलन करता. तो हांकां केलो प्रश्न पुरो निमगिता. रामाक विद्या आशिल्ली देखून ताका त्या प्रश्नाक पुरो उत्तर दिवचें जाता. तशी रामाक मंत्री पदवी दिता ते. जाल्यार सोमाक विद्या ना देखून कसं ताजे प्रश्न निमगिला लागे उत्तर गोत्त आसना नतो राबून आसता तो. तेच्यान ताका कसं काम दिवचें म्हणून कळना. तेन्ना राम म्हणटा हो म्हगेले दोस्ती हक्के कसने काम दिया तंगाची म्हणून सांगता.
ताका राय ताका तेंचे एक सेवक वृंदांत एक कसने सेवक जावन वास म्हणून एक सनल काम दित अशी विद्य म्हणजे संपत्त श्रेष्ठ म्हणून सोमाक मागीर कळटा जाल्यार कसं करचें टायम मिरून आसता तशी जावन आम्ही पुरा विद्य म्हणजे संपत्ताची प्रथम प्राधान्य दिवया विद्य म्हणजे अक्षय पात्र शिल्वरी कितली शिकल्यार शिकून जावची म्हणून ना शिकत सुका एक शिकली सताना ते मुद्दल म्हणताना अनेक आमकां शिक्का म्हणून दिसता हेवे आमी अनेक शिक्का जगता तशी हे ज्ञान भंडार होड आमी मस्त विद्य शिक्का म्हणून ना एक सनांची सना मोठा विद्य शिकल्यारी पुरो त्या आमी वांटिता गेली तशी आमगेली विद्ये तशीची वाडत वता तशी आम्ही पुरा आमगेली आशिल्ली विद्या संपत्तू तशी देवन ज्ञान अशी समाजांतू वांटुया तशीची आमगेली विद्या संपत्तू चेवडोर घेवया तशीची कोणा विद्या ना तांकां विद्या संपन्न जावं तशी करुया म्हणून सांगताची आयचे सुभाषित मुक्ताय करया नमस्कार सगळ्यांकय नमस्कार तुमकां आमगेल चॅनल लायक जाल्यारी आनी सबस्क्रायब करका म्हूण जाल्यारी गुगलांतू आमगेल चॅनल यूट्यूब म्हूण टायप करात नातल्यार यूट्यूबांतू आमगेल चॅनल म्हूण टायप केल्यारी अशी स्क्रीन दिसता तांतू सबस्क्रायब बटन प्रेस करका आनी बेल आयकन प्रेस केल्यारी आमी कसले नवे व्हिडिओ अपलोड करतना आनी पब्लिश जाताना तुमकां अलर्ट येता तुमगेल कला तुम्ही आमगेल चॅनलांत प्रस्तुत करका म्हूण जाल्यारी तुमगेल व्हिडिओज konkanivideos@gmail.com पेटयाय धन्यवाद।